देव बरो दीस दिवं. सगल्यांक माये मोगाचो नमस्कार. आवाज रेडिओ FM 99.8, Konkani उलय, लंडन फुलय, सावथाम्पटन, UK. हांव मारियानो लुकास दिनीस, गांव पालोलें, काणकोण, गोंय, पूण सद्याक रावपी UK. पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा बाब आर जे रॉक वाज, बाय बिहुला वाज आनी सर आली बेग. आयज हांव तुमच्या मुखार म्हजी एक कविता सादर करतां आनी कवितेचें नांव जावन आसा प्रेम. तर आयकात ही म्हजी कविता प्रेम. दिसूय भर कोणाची तरी वाट पळयत आसता, सगळो वेळ चिंतनांनी रेंवळ्ळो दिसता, याद काडून केन्नाच थकना, कारण कोणाचो तरी ताका प्रेम आसा हें दिसता, कारण कोणाचो तरी ताका प्रेम आसा हें दिसता. घरांतलो भायर सरोन गेलोलो खूब रागान भरोन, आपल्या सगल्या घरच्यांक विसरोन, पूण अकस्मात काळजांत तांचो हुस्को भरोन घरच्यांचो प्रेम आसा म्हूण परत आयलो धांवन, घरच्यांचो प्रेम आसा म्हूण परत आयलो धांवन. चिंतून चिंतून सगळो आदलो नियाळ कोत्ता, केल्लीं खोटी कर्तुबां फाटीं काडटा, मुखामळार उर्बेचो हांसो हाडटा, आपल्या काळजांत प्रेम आसा म्हूण दाखोवन दिता, आपल्या काळजांत प्रेम आसा म्हूण दाखोवन दिता. काळजाचे अद्भुत खोल भावनांनी, गंभीर ते काळोखी रातींनी, अकल न्हवऱ्याची वाट पळयता न्हिदे दोळ्यांनी, प्रेम तांचो बांदला विस्वासाच्या दोरांनी, प्रेम तांचो बांदला विस्वासाच्या दोरांनी. केलोलीं वायट कर्तुबां तीं धारून, चुकिल्लें पावल परत घरांत मारून, आपल्या पातकांचें भोगसणें मागून दाखयता घरच्यांचो प्रेम आसा म्हूण, दाखयता घरच्यांचो प्रेम आसा म्हूण. चिंता कितलो म्हूण हांव रडटलो, पातकांचो पोटलो घेवन खंय वेतलो, जीण आसो पर्यंत कसोय जियेतलो, कारण ताका प्रेम आसा देखून आपल्या जिवाचो, कारण ताका प्रेम आसा देखून आपल्या जिवाचो. आवयचे छातयेचें दूद पिवन पूत वाडलो, बायलेचें आयकून मांयक खोंटांनी मारूंक लागलो, आवयचें काळीज तें रडटा एकलोच पूत म्हूण आपलो, हें दाखयता आवयचो प्रेम तो महान व्हडलो, हें दाखयता आवयचो प्रेम तो महान व्हडलो. देव बरें करूं. कोंकणी उलय, लंडन फुलय.